त्या संस्थेचो मेंबर तो खजिनदार बाकीचे आमची एक डिफिकल्टी आसा म्हापश्या शहरात आमकां मिडिया हावजान पत्रकारांक आनी किमान 22-25 आमच्या कडेन रिपोर्टर आसा जे कोवीड काळान ऑफिसां बंद जाल्या ते पर्यंत आमकां बसपाचो जागो खंयच मेळना अशें एक मेमोरंडम दिता आमी तुमच्या तितून आमकां एक ऑफिस थंय मेळचें आनी ताका लागून हे मेमोरंडम दिता आमची जी मिडिया असोसिएशन आहा ते फक्त प्रिंटाक लागून प्रिंटाक आनी डिजिटल मिडिया सगळ्यांक लागून एक काम करता सगळ्यांनी एकत्र येवन काम करता तेन्ना तेन्ना आमी भोंवतात खंय तरी म्हणजे रेस्ट घेवपाक एक 5 मिनटांचो जागो आसना ताका लागून तुमी मातशें विचार करता ओके नो प्रॉब्लम कित्याक आमी मॅडम मेळटले म्हणून येयले तरी आसतना तुमचे कडेन 4 जे डिजिटल असोसिएशन जर्नलिस्टमाचे जे पत्रकार जे काही येयले आनी तेंच्यांनी तुमकां जे एक मेमोरंडम सबमीट केला की तांकां एक पत्रकारां खातीर एक स्पेशल रूम जो आसचो बार्देसान ह्या संदर्भात कितें तुमी तांकां सांगलेलें आसा सर? म्हाज्या माहिती प्रमाणे सगळे 2003-2004 तेन्ना तांकां आमी मार्केटान एक स्टॉल दिवपाचो केल्लो आनी आमी रेजोल्यूशन सुद्दां तांकां घेतलें. आफ्टर दॅट कितें जालें तें म्हाका खबर ना, फॉलोअप जावंक ना कितें जावंक ना तर तांकां घेतलेल्या तेन्ना नारायण सर बी आशिल्लो, राठोड सर, मोहन नायक ते फॉलोअप करताले आनी आफ्टर रेजोल्यूशन घेतल्या नंतर तर कितें फॉलोअप जावंक ना. हांव नको कितें जालें कित्याक हांवूय ना मागीर आफ्टर 2000 ते 2005 पर्यंत आसलो हांव कावन्सिलर. आफ्टर दॅट ना, हांव ना 15 वर्सांनी. सो विचार करया पूण हे हांव कन्वे करता. आमचे चेअरपर्सन प्रिया मिशाळ आसा पळय ताका हांव कन्वे करता आनी शक्य तर तुमकां पॉझिटिव्ह मेळटले अशें करया. हां, आयज तुमी म्युनिसिपालिटीन एक मेमोरंडम सबमीट करपाक येयल्ले, कशा बद्दल आनी कितें मेन मुद्दो आशिल्लो आयज मेमोरंडम दिवपाचो? नमस्कार. ऑल गोवा डिजिटल जर्नलिस्ट असोसिएशन ही जी संस्था गेल्या 6 महिन्यापूर्वी आम्ही रजिस्टर केल्या आणि रजिस्टर नंबर आसा 6 गोवा 2025. ह्या हितून आम्ही बरेचसे कार्यक्रम माझे आयोजित केल्या. तितून आम्ही 2-3 कार्यक्रम नंतर केले, त्याचे उद्घाटन केले. माझ्या नंतर म्हापशेच्या पत्रकारांचा आम्ही सत्कार केलो आणि काल पयरच आम्ही पेडण्याच्या रिपोर्टरांचो सत्कार केलो. अशें आमी काम आमचें चालू दवरलं आणि आमचो एक निर्णय आसलो की म्हापशान जे पत्रकार आसात आमी आतां काल सत्काराक लागून आमी सगळ्यांक एप्रोच केले आणि आमकां 22-23 पत्रकार आसात ह्या शहरांत आख्या बार्देशाक ते वावरतात. तांकां लागून खंय तरी बसपाक जावं, तांकां रेस्ट घेवपाक खंय जागो ना, एक ऑफिस ना. आणि आतां सद्याची जी ऑफिसां आसात ती एखाद्या पत्रकारांकूय ती घेवन भाड्याची घेवन बसपाकूय ते शक्य ना. कित्याक कोवीड काळान जेन्ना कोवीड स्टार्ट जालो आनी ही ज्या हितून ती आमची ऑफिसां आसली विविध वर्तमानपत्रां ती सगळी बंद केली गेली आणि ती बंद केली आपण प्रत्येक जण आपल्या घरात बसून आणि आपल्या पोटाची उपजीविका चलयता आणि ह्या पोटाची उपजीविका चलयता आसतना खंय तरी वतान जावं पावसान खंय भोंवता आसतना एक रेस्ट घेवपाक आनी उबो रावपाक सुद्दां हांगासर पत्रकारांक जागो ना. ताका लागून आमी एक म्युनिसिपालिटी सजेशन केलां की आज आमी एक्चुअली आमची नगराध्यक्षा प्रिया मिशाळ हिका मेळपाक येयल्ले. तर आज ती लिव्हेर गेल्ल्या कारणान ह्या आमच्या ताबो आमचे उपाध्यक्ष पालिकेचे उपाध्यक्ष भिवसेट हेंचे कडेन आसा. ह्या तेंचो जो ताबो आसा तेंचे कडेन आमी हें मेमोरंडम तांकां दिलां आणि तांकां सांगलें आमची जी परिस्थिती कितें आसा ती कितें प्रकार आसा
कशें कितें आसा आनी कशे त्रास जातात आनी ह्या इतले वचून पालिकेन आमकां एक ऑफीस जाता तितले बेगीन दिवचें आनी आमची पत्रकारांची जी समस्या आहा ती मोकळी करची कित्याक आज म्हापशा शहरान येयले समज जाल्यार एक म्हापसा पालिकाच हे आमचो बसपाचो जावं आमच्या जो सुटावो करूं शकता आनी हांव तांकां निवेदन करता की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन हें आमचो मेमोरेंडम निवेदन फुडें सादर मिटिंगेक घालचें आनी आमकां बेगींतल्या बेगीन हो जागो बसपाक लागून जावं एक ऑफीस जावं एक दिवचें अशें मागलां आमी तेंच्यांनी आनी कितें सांगता म्हणून 2 शब्द सांगता हांव शब्द मिडिया कमलाकर उदतकर त्याच प्रमाणे गोवा जर्नलिस्ट असोसिएशनचो अध्यक्ष त्याच आमच्या वांगडा आसा आमच्या संस्थेचो खजिनदार सागर लवंदे आमी आज दोगांयनी भेट दिली आमचे जे काही पदाधिकारी आसात ते कामाक लागून ते दिली आसतात आनी हे आमचे काम आसलेलो हो कार्यक्रम आसलेलो आमी ज्या दिसा 13 एप्रिलाक आमी कार्यक्रम घेतलो त्या दिसाचो मेमोरेंडम आमी तुका सादर करपाचें आसलें अध्यक्षाक त्या दिसांनी कांय कारणामुळे कार्यक्रमाक पावली ना ताका लागून हे पेंडींग उरलें तर आमी त्या नगरपालिकेक सादर केला.